मोपा दाबोळे चालू उरतले. सरकारान नागरी विमान येरादारी राज्यमंत्री व्ही के सिंगा कडच्यान घेतले वदोवन. सिंग म्हणटा 2 विमानतळाचो केंद्राचो निर्णय पर्यटनाक बूस्ट दिवंक मोपा जाय. कांसो आशिया पॅसिफिक परिषद गोंयाक म्हत्वाची विमान येरादारी विशीं प्रश्नांचेर चर्चा. मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या उक्तावणाचो विशय चर्चेक मुख्यमंत्री उलयलो. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतलो इफ्फी आयोजनाचो रिव्ह्यू. खात्यांच्या अधिकाऱ्यांक दिली टार्गेट्स. हॉटेल बुकिंग ते ट्रॅफिक मॅनेजमेंट 20 ते 28 नोव्हेंबराक गोंयांत इफ्फी. नवो मांडवी पूल 2 ऑक्टोबर ते 22 नोव्हेंबर रातचो 10 ते फांतोडेर 6 बंद. पुलाचे इलास्टोमॅरिक एक्सपान्शन जॉयंट बॅरिंग बदलपाचें काम. ट्रॅफिक अटल सेतू आनी पोन्ने मांडवी पुलावेल्यान. भारतात सुरू जाता ड्रोन टॅक्सी. बंगळूर आनी मुंबय सुरवात. एअरपोर्टा वेल्यान लागसरच्या शारांनी प्रवासाक ड्रोन. एव्हिएशन सचीव प्रुडंटा कडेन उलयलो. दर्यादेगांनी बेकायदेशीर धंदे बंद. 5,000 सावन 50,000 मेरेन फायन. भरिना जाल्यार अटक. दर्यादेगांनी भिकारी फेरीवाले उदकांत गाडयो चलयतल्यांचेर कारवाय. Public vigilance app. E notarisation रोखडेच. नील इन्कम्बन्सी. बँकांचे नुतनीकरणूय इलेक्ट्रॉनिक. लग्न नोंदणेक QR code. Society registration fee 6 म्हयन्यां खातीर 1.5%. मंत्री उलयलो. बार्देजात काजूच्या दुकानांचेर एफडीएच्यो धाडी. एफडीएन कमी दर्जाचे 8,60,000 748 कील काजू केले जप्त. 84,000 वयर मोलाची तंबाखू उत्पादनां जप्त. 2 तरणाट्या गोंयकार फिल्म निर्मात्यांचे शॉर्ट फिल्म नेटफ्लिक्स इंडियाचेर. सुयश कामतीचे सदाबहार आनी बरखा नायकाचे सॉल्ट नेटफ्लिक्साचेर. म्हादय अभयारण्याकडच्यान 250 मिटरांचेर कर्नाटकाचे सॉयल टेस्टिंग. 12 जण वज्राचेर परिणाम. सरकारान केंद्राक कळोवचे. पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्टांची शिटकावणी. देशात कोविडाच्यो नव्यो 1,190 केशी. 16,000 वर ॲक्टिव्ह केशी. पंजाब आनी केरळांतले आदली मरणां जमेक धरून फाटल्या 24 वरांत 1,369 मरणां. नोव्हेंबराच्या 1 आणि 2 तारखेर ऑल सेंट्स आनी ऑल सोल्स डे. संतांची आनी संवसारांतल्या गेल्ल्या लागच्या मनशांच्या आत्म्याक शांती मेळची म्हूण याद. भारत T20 world cup सेमीफायनलीच्या हुमऱ्यार पावसान आडखळ हाडिल्ले मॅचीत टफ बांगलादेशाचेर डकवर्थ लुईस नेमाच्या आदारार 5 रनांनी जैत हरता हरता जिखले. गॉड ऑफ क्रिकेट सचिन तेंडुलकर गोंयांत. तेंडुलकरान घेतली मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची भेट. गोंयचो लोक खूपच सोशीक. भ्रश्टाचारा आड कागाळ करिनात. 5 वर्सांत एकूय कागाळ ना. सीबीआयचो एसपी म्हणटा केंद्र सरकारी अधिकारी लांच मागता जाल्यार सीबीआयक सांगात. सर्व्हिस रोडा विशीं उगवेकारांचो दुबाव पयस करूंक उपजिल्लोधिकारी, आमदार, हायवे अधिकाऱ्यांची चर्चा. लोकां मुखार प्रेझेंटेशन. जमीन झाडांच्या लुकसाण भरपायेचो विशय बसकेत. आज एफसी गोंय आनी जमशेदपूर एफसीची पयली ISL match गोंयांत. एफसी गोवा तिसऱ्या रावंडात मॅच हारिल्ल्यान जैताचे तयारेंत. एफसी गोवाचो कोच जैताचेर ठाम. झारखंडाचो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी मुखार चवकशेक. बेकायदेशीर मायनिंग प्रकरणात चवकशी. रांची ईडीच्या ऑफिसा भायर सेक्युरिटी खर. पीएम नरेंद्र मोदीन झोपडपट्टी पुनर्वसन प्रकल्पा सकयल दिल्लींतल्या 3024 फ्लॅटांचे केले उक्तावण. मोदी म्हणटा हो सरकार गरिबा खातीर. कितलेशेच फामिलींक एक नवी सुरवात. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 61,000 वयर, निफ्टी 18,000 वयर.